The Sarvajanik Ganesh at Kranti Maidan in Ponda completed 50 years and are celebrating the Golden Jubilee this year with various programs organized by the committee. Committee President Sunil Desai and Prime TV reporter Sanjay Naik given a glimpse and details on the occasion. Sarvajanik Ganeshotsav Mandal Sadar हजो अनु सुवर्ण महोत्सवी वर्ष आसा. 1972 सुरू जाल्ले ह्या संस्थेचे आज जवळ जवळ 51 वर्सां जाता. ह्या 51 वर्सा आमी मुद्दामून सुवर्ण महोत्सवी वर्स अशें ताका आमी म्हणिल्लें आसा. कारण फाटलीं 2 वर्सां ही कोरोनाक लागून पूर्णपणे फुकट गेल्लीं आसा. आमी 1.5 दिसांचो गणपती आमचो हॉल सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाचो हॉल आसा थंय केलो आनी अनुचें वर्स हें सुवर्ण महोत्सवी वर्स आसा. आनी सुवर्ण महोत्सवी वर्स आशिल्ल्या कारणान अंदू आमी एक संकल्प केल्लो मंडळान की एक सुवर्ण अलंकार हो श्रीच्या चरणी हे करपाचो. आनी त्या प्रमाण आमी सुवर्ण अलंकार आज आमी श्री गणपतीच्या आंगार घाल्लो आसा. त्याच प्रमाणे अंदूचे जे कार्यक्रम आसा हे धार्मीक कार्यक्रमाचेर आमी चड भर दिल्लो आसा. आनी ताका लागून आमी अशें म्हणिल्लें आसा की सत्यविनायक व्रत 51 वर्सां जाल्लीं आसा त्या व्रत ताका लागून 51 जाणांचे 51 दाम्पत्याचे सत्यविनायक व्रत जातले. त्याच प्रमाणे आमचे राष्ट्रीय किर्तनकार चारुदत्त बुवा आफळे हांचे बी 2 दीस 6वे आनी 7वे दिसा तांचे किर्तन जातले. ते एक नामणेचे अशे किर्तनकार आसा. तांकां मुद्दामून आमी हांगा आपयल्या 2 दीस तांचे किर्तन जातले. त्याच बरोबर 1000 महिलांचो एक आमी संकल्प केल्लो आसा जो 11वो दीस आसा. ह्या 11व्या दिसा आमी 1000 महिलांक हांगा एकत्र जमोवन अथर्व शीर्षचें पठण जातलें. गणेशाक सारको कार्यक्रम आमचो आसतलोच. अशा अनेक कार्यक्रमा बरोबरच जे सांस्कृतीक कार्यक्रम आसा हातूंत प्रोत्साहन दिवपा करता, विद्यार्थ्यांक प्रोत्साहन दिवपा करता म्हणून मुद्दामून आमी विद्यार्थ्यांचे घुमट आरती स्पर्धा आसात. महिलांक फुडें हाडपाच्या दृश्टीन महिलांचे हे भजनी स्पर्धा आसात. त्याच प्रमाणे हांगा रघुनाथ फडके त्याच प्रमाणे सावनी शेंडे आसत, जयतीर्थ मेहुंदी आसत किंवा नामणेचे जे आमचे गोंयचे कलाकार आसा आमोणकर अशा सगळ्यांचे हे कार्यक्रम आम्ही 11 दिसांत दवरलेले आसा. आम्ही आता फोंडेच्या क्रांती मैदानाचेर आसा. सदर गणपती हो जाली 51 वर्सां फोंड्यात गणपती हांगासर पुजतात. ह्या वर्सा त्यांचं 51वं वर्ष आशिल्ल्या कारणान ते गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन करतात. ताका लागून त्यांच्यानी हांगासर क्रांती मैदानाचेर अष्टविनायकाचे दर्शन दाखयल्ले आसा. आतां तुमी पळयत जाल्यार हांगासर चारय अर्द्यान तुमकां अष्टविनायकाच्या मुर्ती दिश्टी पडटली. येवन तुमी हांगासर अष्टविनायकाचे दर्शन घेवंक शकतात. तेच भशेन सदर गणपतीचेंय दर्शन घेवंक शकतात. हाका लागून हांगासर गोल्डन जुबली आशिल्ल्या कारणान हांगासर तरेतरेवार कार्यक्रमूय जातले, पुजाय जातल्यो. आनी स्पेशली म्हणल्यार 51 वर्सां जाल्यात आनी हांगासर 51 पुजा जातल्यो. त्यो वेगवेगळ्या लोकांच्या हातून करून घेतली वतली. पणजेच्या प्रायमा खातीर संजय नायक.